बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या निळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 8 तारीख, सध्याकाळच्या 10व्या हप्त्याचो बुधवार. आयचो दीस वर्ल्ड ओशन्स डे, दर्यांचो दिवस म्हणून विश्वसंस्थेनं नमयारला. सांगतच पापा साहेबान आईच्या दिसा 1 मिनिट शांती खातीर मागोंक उलो दिल्लोय आसा. 1 मिनिट फॉर पीस इनिशिएटिव्ह. या जूनाच्या 8 तारखेर आम्ही भारतांत सा मारियम त्रेसिया चिरामिल हिचे स्मरण करता. सा मारियम एक ग्रेस्त आणि प्रतिष्ठित कुटुंबाक सेरवल्ली. केरळाची ती. जायती आस्त ग्रेस्त काही जागो तिच्या कुटुंबाक आसलो. मुखार कुटुंबांक आदार दिवचे मिसांव घेवन एक धार्मिक मेळ ती घडता आणि असल्या सांतिनीचो जल्म एप्रिलाच्या 20 आणि 6 तारखेर 1876 इसवेंत केरळान जाता. तिची आवय तिका सांत म्हणून पासारूंक ना, तरी ती एक जिवीत सांतिनच. आणि तिच्या आदर्शकाल आणि मार्गदर्शनकाल हे ल्हान मारियम त्रेसिया भक्तीपणान आणि आध्यात्मिकतेन वाढले. आठ वर्सां प्रायर मारियम त्रेसिया आपणाचे जिवीत देवाक समर्पिता. मागणे, ध्यान, उपास, सॅक्रिफिस करचे ती सुकयना. तिचे सांगता तेगा हेर चलयोय मेळटात आणि ती ध्यान, त्याग, सॅक्रिफिस, उपास करचे सांगता शेजारच्या कुटुंबाची भेट करतात, दुबळ्यांची भेट करतात, पिडेस्तांची भेट करतात. धर्म, जात, खात हे कितेंच लेकी नसताना कुटुंबाच्या मिसावाक ती भायर सरतात. आणि हेंच मुखार कॉंग्रिगेशन ऑफ द होली फॅमिली भाग्यवंत कुटुंबाची एक सभा जल्मून येवच्याक कारण जाता. मेच्या 14 तारखेर 1914 इसवेंत हो एक धार्मिक मेळ जल्माक येता. स्टिग्माटा हाचे भाग तिका मेळटा. जेजूचे गायी तिच्या कुडींत आयलेले आसात, ताका स्टिग्माटा म्हणटात. आणि ती एक मिस्टीक जावन आसली. आणि अशें अखेरेक जूनाच्या 8 तारखेर 1926 इसवेंत ती या संवसाराक विदेय मागता. आणि ऑक्टोबराच्या 13 तारखेर 2019 इसवेंत पापा फ्रांसिस तिका सांतीपणाचो कुरो दिता. समारियम त्रेसिया चिरामिल आमपासोत विनंती कर.
भोवन आनी भयणीनो, आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरया. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 18 वळी 20 तावन 30 आनी 9 पर्यंत. आहाबान सर्व इस्रायेलीतांक आपोवंक धाडलें आनी प्रवाद्यांक कार्मेल दोंगराचेर एकठांय केलें. एलियान सगळे परजे मुखार येवन म्हळें, आनीक कितलो काळ तुमी दोनींनी पांय दवरून रावतेल्यात? सर्वेस्पोर देव तर ताचो पाटलाव करा, बाल तर ताचो पाटलाव करा. पूण लोकांन ताका जाप दिली ना. तेन्ना एलियान म्हळें, सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलो मात्र उरला. बालाचे प्रवादी 450 आसात. आमकां 2 पाडे दिया. तांतलो एक ते विंचून काडूं आनी ताचे कुडके करून लांकडाचेर दवरूं. पूण ताका उजो लायनाकात. हांव आनी एक पाडो तयार करतलो आनी लांकडाचेर दवरतलो. पूण ताका उजो लायनाकात. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारा आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतलो. जो देव उजो धाडून जाप दिता तोच खरो देव. तेन्ना सगळ्या लोकान आपली कबलात उसारली. एलियान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हळें, तुमी पयले एका पाड्याक विंचून काडा आनी तो तयार करा, कित्याक तुमी जायते आसात. उपरांत तुमच्या देवाक उलो मारा, पूण उजो मात्र लायनाकात. ताणें आपणाक दिल्ल्या पाड्याक घेवन तो तयार केलो आनी सकाळ तावन दनपार पर्यंत बालाचें नांव उलो मारलें म्हणून, बाल आमकां जाप दी. पूण कांयच आवाज आयकलो ना. कोणेंच जाप दिली ना. आनी ते आपणे बांदिल्ले वेदी भोंवतणी नासले. दनपार जालो तेन्ना एलियान तांच्यो चेष्टायो करून म्हळें, व्हडल्यान उलो मारा. तो एक देव. तो चिंतनांनी बुडला जायत, वा ताका कसलेंय काम पडलां जायत, वा पयणार आसा जायत, वा तो भोवशा न्हिदला जायत आनी ताका उठोवंक जाय. ताणें आतां आनीकी व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे सवये प्रमाणे रगत येसर तलवारींनी आनी भाल्यांनी आपणाकच तोपून गाय केले. दनपार उतरलो आनी अन्न बलियो भेटोवचो वेळ पर्यंत ते बोब मारीत रावले. पूण कोणाचोच ताळो आयकलो ना. कोणेंच तांकां जाप दिली ना आनी कोणेंच परवा केली ना. तेन्ना एलियान सगळे परजेक म्हळें, हांगा मोजेशी लागीं सरा. ती ताचेशी लागीं सरली. ताणें मोडलेली ती सर्वेस्पराची वेदी सारकी केली. तुजें नांव इस्रायल म्हूण सर्वेस्परान सांगिल्ल्या त्या जाकोबाच्या पुतांच्या कुळयांच्या संख्याक अनुसरून ताणें 12 फातर घेतले. त्या फातरांनी ताणें सर्वेस्पराच्या मनाक एक वेदी बांदली आनी ते वेदी भोंवतणी 2 मापां बी धरूंक सकता तितली व्हड एक खळी खणली. उपरांत लांकडां मांडली आनी पाड्याक कातरून कुडके करून लांकडाचेर दवरलो. उपरांत ताणें म्हळें, 4 कळशांनी उदक भरा आनी ते होम बलयेंचेर आनी लांकडाचेर वता. तांणी तशेंच केलें. ताणें म्हळें, आनी एक पोवटी करा. आनी तांणी आनी एक पोवटी केलें. ताणें परतून म्हळें, 3रे पोवटी करा.
आणि ताणी तिसरे पोटी तशेंच केलें. उदक वेदी भोंवतणी वळतालें आनी खळी उदकान भरोवन गेल्ली. बलियो भेटोवनेच्या वेळार एलिया प्रवादी मुखार सरलो आनी ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी इस्रायेलाच्या देवा, तूं इस्रायेलांत देव म्हूण हांव तुजो सेवक म्हणू आनी ह्यो सर्व वस्तू हांवें तुज्या आदेशाखाल केल्यात म्हणून आज कळीत जावं. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. आनी तूं सर्वेस्पर देव म्हणू आनी लोकांक तुजेशी पाटी हाडतलो तुंच म्हणू ती वळखून घेवं. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान होंबल्यो, लांकडां, फातर आनी धूळ लासली. आनी तशेंच कळेंतलें उदक सुकयलें. सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर पडलो. ताणें म्हळें, सर्वेस्पर खरोच देव, सर्वेस्पर खरोच देव. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. मग अशें 3.5 वर्सां इस्रायलांत दुकाळ पडलो जाल्यार थंयसर आहाबाक आनी लोकांक व्हडलें कांय विशेश तें घडलें ना बदलावण. कित्याक म्हळ्यार ते बालदेवाचें आराधन करनच आसले, जावं पर दुकाळ आसलो, पूण तांकां व्हडलो फरक कांय दिसलो ना म्हूण दिसता. आनी त्या वेळार आहाबान कितें केलें? एलिया प्रवादी थंय नपयस जाल्लो, कोणाक मेळनातलो, पूण आहाबान ताची सोदनां रावंक नात. हर एका राष्ट्रांक वचून, राज्यांक वचून ताणें सोदनां केलीं एलियाची. कित्याक एलिया मेळ्ळो जाल्यार तो कितें करतो तें आमकां कळयत ना. पूण खंयसरी तो गेलो जाल्यार थंयसर एलिया ताका दिश्टी पडोंक ना. आनी त्या देखून हर एक राष्ट्र कोणें हांगासर एलिया ना म्हूण सांगलां तांणी सोपूत घालून सांगचें आसलें. आनी जर सोपूत घाल्या उपरांत जर एलिया प्रवादी त्या राज्यांत, राष्ट्रांत मेळ्ळो जाल्यार खंडीत जावन त्या राज्याच्या अधिकारीक मरणाची शिक्षा खंडीत. आनी अशें आसतना 3.5 वर्सां गेलीं. राय आतां इल्लो सकंग घाल जाला. कित्याक म्हळ्यार दुकाळ पडोन पावस नासतना, कितें सुदाक नासतना, कश्ट नासता, खाणा वरवीं ना. आनी ह्या वेळार ताचो आप्त शिस ओबदिया ताका आपयता आनी म्हणटा, राय, आमच्या घोड्यांक आनी कचरांक खाण आनी उदक खंयसर मेळटा की म्हूण पळोवन ये. पळया, राय सगळ्या राज्याचो राय, राष्ट्राचो राय, आपल्या लोकां बसत कितें करचें म्हूण चिंतच्या प्रास चड आपणाच्या घोड्याक कितें मेळोंक ना, कचरांक कितें जाय म्हणून सोदून वचोंक ओबेद्याक धाडटा. ओबदिया आनी आहाब दोगी दुसऱ्या भागांनी वेता आसतना ओबदियाक एकाच सणें एलिया प्रवादी दिसता. 3.5 वर्सां एलिया प्रवादी कोणाच्या दिश्टीक पडनातलो. एकच फावटी हाच्या मुखार दिश्टी पडटा आसतना ओबेदिया एक फावटी विस्मीत जाता आनी एक फावटी भियेता. आनी ओबेदिया बेश्टो सामान्य मनीस न्हय. कित्याक म्हळ्यार आहाबा सांगता आसल्यार, बालदेवाचें आराधन चलून आसल्यार ओबदिया देवाक, सर्वेस्परा देवाक, निजा देवाक निश्ठावंत जावन जियेल्लो. कित्याक म्हळ्यार ताणें सुमार 100 प्रवाद्यांक, देवाच्या प्रवाद्यांक लिपोवन दवरले, तांकां आसरो दिल्लो, तांकां रक्षण दिल्लें, तांकां खाणा जेवणाची विलेवारी केल्ली. पूण आहाब सांगता तो काम करतलो. आतां एलिया प्रवादी ताका दिश्टी पडटना एलिया म्हणटा, अळे ओबदिया, तूं वच आनी तुज्या धन्याक सांग हांव आयलां. ओबदिया धांवता गे सांगोंक, खंडीत जावन आसना. कित्याक तो म्हणटा, अळे सायबा तुजेर पात येवंक जायना. कित्याक त्या दीस तूं आयलोय, व्हडलें कितें सांगलें आनी थंय जावन धांवलोय, लिपलोय, कोणाच्या दोळ्यांक दिसनातलोय. आनी आज येवन तूं परतून सांगताय वचोन धन्याक सांग. हांव वचोन सांगीत जाल्यार पयलेंच सगळ्या राष्ट्रांक सोपूत काण घेवन रायान कन्फर्म केलां की एलिया खंयसरी ना म्हणून. आतां हांव वचोन ताच्या लागीं सांगीन जाल्यार एखाद्या वेळा तूं ताका हांव आपण हाडून येतना तूं हांगासर ना जाल्यार खंडीत जावन म्हाका मरणाची शिक्षा मेळटली. देखून म्हज्यान सांगोंक जायना. पूण एलिया सांगता, ना, हांव हांगासर रावतां, तूं वचोन आपण हाडणे. आनी आहाब धांवता आपल्या धन्या सरशीं, आहाब सरशीं. आनी आहाब केदोळा वेळा येवन एलियाक पळयता. राय म्हणटा, तूंच गी तो इस्रायलाचें कर्ग. आहाबाक एलियाक पळयता आसतना
कसली बघणं आयली जावी येत एकच दिसांनी एक दीस आयलो आनी व्हडलें चॅलेंज घालून गेल्लो 3.5 वर्सां नातलो आनी आतां परतून आयला आहाब कितें चिंता निजाय की आहाबाक एलिया कसलो मनीस म्हूण समजोंक वचना कित्याक तो त्या प्रमाणे इस्रायलाचो देव म्हणून कित्याक वयर दवरता आनी कित्याक असली प्रवाद करता म्हणून समजोंक ना ताचे प्रकार एलिया प्रवादी एक रिलिजियस फॅनेटीक म्हळ्यार एक संप्रदायवादी आहाबाक ताची सूख खंडीत जावन ताका वळखूंक जावना कित्याक तो एक राय एक सगळ्या राष्ट्राचो राय म्हणटा आसतना सकड परजा ताची सकड लोक ताचो आनी ताणें हर एक लोकांक तांकां कितें पसंद आसा तें ताणें ताका अवकाश करून दिवचें तशें म्हणटा आसतना राय आहाब चिंता इस्रायलाच्या लोकांक निजा देवाची पुजा करूंक कशी अवकाश दिला गे त्याच प्रमाणे हेरांक बाल देवाचें आराधन करूंक अवकाश करून दिला तशें म्हणटा आसतना आहाब चिंता हांव विशाल मन आसो उदार मन आसो ब्रॉड मायंडेड ताचे प्रकार एका रायान ब्रॉड मायंडेड जावन आसाचें विशाल मन असो जावन आसाचें सगळ्यांक सांगाता हाडूंक सगळ्यांक सांगाता दवरूंक हें बरें करीचें पडटा अशें म्हणटा आसतना सर्वेस्पराच्या आराधनाक कितलो मान मेळटा गे तितलोच मान बालदेवाकय मेळटा आनी आज आमी म्हणटा नाम हलवू देवरೊಬ್ಬನೇ देव एकलोच नांवां मात्र वेगवेगळीं त्या देखून आमी एकामेका सौहार्दतेन जियेचें जाल्यार हें सगळें सांगाता हाडीचें म्हणून आयच्या संबार लोकांची थोड्या याजकांची थोड्या बिझनेसकारांची थोड्या शिकोवप्यांची परिगत अशीच आसा एक नीज देव वेगी नंगी म्हणलें जायत्या कन्फ्युजन आसा पूण एलिया हांगासर आहाब मुखार रावन सांगता इस्रायलाचें कर्ग हांव न्हय इस्रायलाक कर्ग हाडून आयलो हांव न्हय बगार तूंच एक व्हडलें कर्ग कित्याक इस्रायलाक एक राय जावन तुका नेमक केल्लो सर्वेस्परान दुसरें कोणेय न्हय तूं ह्या इस्रायलाचो राय जाल्यार सर्वेस्पराचो एक प्रतिनिधी त्या देखून जें कितें सर्वेस्परान तुका सांगलां तें तुवें करूंक जाय तें तुवें करूं नासतना तुवें सगळ्या इस्रायलाक स्कांदल केलाय आनी सगळ्या इस्रायलाक बसटून सोडलाय त्या देखून तूं म्हजे प्रास 10 वाटेनी व्हडलें कर्ग पूण मगाचें न्हू हांगासर एलियाकी आहाबाकी कितें जाय आसलें निमाणें कितें जाय आसलें शांती आहाब चिंतलो हांवें सगळ धर्माच्यांक सांगता हाडल्यार सगळ्यांची कितें गरज आसा ती समजून तांकां मेस्वशें हांवें चल्ल्यार राज्यांत राष्ट्रांत शांती उरता पूण आतां ही शांती जोडची जाल्यार दोगांयनी झुजाक देवाचेच दोगांयनी झूज मांडीचेच आनी एलिया हांगासर आसा झुजोंक एलिया ताचें मोन घट्ट करून आयला हांव फायनल जावन निमाणे फावटी झुजतांच ह्या विशयांत सता खातीर हांव झुजतांत ही शांती मेळाची जाल्यार एक नीज सत आसाचें म्हणून हांव झुजता म्हणून तो आयला आनी हें झुजा थळ उबें जाता कार्मेल दोंगरार एलिया आनी बाल प्रवादी राय आहाब आनी जेजेबल तांकां सगळ्यांक घेवन थंयसर तो वेता आनी थंयसर पयल्यान उतरांचें झूज जाता उतरांनी तो सत्राय दिता वा उतरांनी जें कितें ताका पयलें संदेश दिवंक जाय तो पयलें दिता तो म्हणटा थंयसर जमल्या सर्व लोकांक इस्रायलाच्या सर्व लोकांक रायांक आनी हर एकल्याक कितलो तेंप म्हण तुमी कुंटावन वेतात कितलो तेंप म्हण तुमी दोन दोणींनी पांय दवरून वेतात तुमी दोगा धनयांची सेवा करूंक जायना बगार एकच धनयाची एकच निजा देवाची पुजा करूंक जाय त्या देखून आज तुमी निचेव करा खंयचें जाय जें म्हणलें पयलें निचेव करा आनी स्वतंत्रपणी जिवंक प्रयत्न करा आनी ताचे उपरांत एलिया प्रवादी एक व्हडलें चॅलेंज तांचे मुखार दवरता एलिया प्रवादी म्हणटा तुमी एक वेदी बांदा आनी त्या वेदीचेर देवाक तुमच्या देवाक बाल देवाक बली जावन पाड्याक चडया आनी ताच्या उपरांत ताका उजो दिनाकात बगार तुमच्या देवाची स्तुती करा आनी ताच्या उपरांत पळया तुमचो देव तुमच्या बलयेचेर उजो धाडन ती ग्राशीत जाल्यार खंडीत जावन तुमचो देव आसा अस्तित्वांत आसा म्हूण पातयेव्या हांव तशेंच करता म्हजी वेदी हांव मांडटा ताचेर बली चडयता आनी जर तर म्हजो देव उज्यान ती बली ग्राशीत जाल्यार तवळ तुमी समेस्तांनी म्हज्या देवाक नमस्कार करूंक जाय आनी हांगासर चॅलेंज सुरू जाता आनी ह्या वेळार बाल प्रवादी सुमार 450 बाल प्रवादी 450 सांगता येतात वेदी बांदतात पाड्याक चडयतात आनी थंयसर स्तुती गायन सुरू करतात
कितें सगळें केलें बालाक तांणी आपोवंक व्हडल्यान बोबाट घालून आपयलें स्तुती केली नाचले आनी दनपार पर्यंत इतलें सगळें केल्यार कांयच घडनातल्या वेळार तांकांच तांणी कातरून घेतले आनी हें पुरो केल्या उपरांत एलिया प्रवादी तांकां पळोवन हांसता आनी तांकां चड आनी चड तामाशे करता आनी निमाणें तांचे जावन कितेंच घडनातल्या वेळार एलिया प्रवादी थंयसर पडोवन आसली म्हळ्यार आहाबान आनी बाल प्रवाद्यांनी तेंच्यो वेदी एका दिसा देवाक सर्वेस्पराक बांदलेल्यो वेदी तांणी फोडून उडयल्ल्यो आनी आतां एलिया ती वेदी बांदून हाडता आनी थंयसर त्या वेदीचेर एक पाडो न्हिदयता आनी त्या वेदी बंतोणी एक कणी खणून तांतूं बरें भरून उदक भरता वेदीचेर उदक घालता पाड्याचेर उदक घालता अशें सगळें संपूर्ण तरान ही वेदी थंड केल्या उपरांत एलिया प्रवादी देवा लागीं मागता कितें म्हूण मागता 3 संगती ताणें मागल्यो तो म्हणालो सर्वेस्परा तूं इस्रायलाचो देव दुसऱ्यान तो म्हणालो आनी हांव तुजो प्रवादी आनी तिसऱ्यान तूं जिवंत आसाय आनी ह्या लोकांक पाटी हाडूंक तूं पेसाडताय म्हणलें ह्या सगळ्या इस्रायलाक समजोवन दी आनी तो मागणें करन आसतना एकच ताणें उजो ह्या बलयेचेर पडलो आनी संपूर्ण तरान जावंक पुरो इटो जावंक पुरो फातोर जावंक पुरो तो पाडो जावंक पुरो तें आसलें उदक संपूर्ण तरान त्या उज्याच्या जिबांनी ग्रासून सोडलें आनी थंयसर उरली धूळ मात्र थंयसर उदक आसलें म्हणून तसली खुरूस येत नासली थोडे बरयणार म्हणटात जावंक पुरो हें एक नैसर्गीक घडीत घडलें थंयसर कित्याक म्हळ्यार खंयसरी इतलीं वर्सां दुकोळ पडिल्ल्यान इतलें ड्रायनेस थंय आसलें आनी खंयसर एलिया प्रवादी ही वेदी बांदून थंयसर इतलें थंड उदक आनी बरें आसल्या वेळार पावसाचीं खुणां आयलीं आनी त्या वेळार झगडाणें त्या वेदीचेर मारलें आनी सगळें भस्म जालें म्हणून पूण मग आसलो हें त्याच घडये त्याच जाग्यार घडचें जाल्यार खंडीत जावन ह्या प्राकृतीक गणिता फाटल्यान एलिया प्रवादीच्या मागण्या आसा आनी एलिया प्रवादीच्या मागण्यान असलें एक गणीत सगळ्या इस्रायलाक पळोवंक मेळ्ळें आनी अशें ह्याच वेळार देवाची महिमा तांकां दिश्टी पडली पूण मग आसलो हांगासर एलियाची जीक खंयच्यान दाटापून आसा खंडीत जावन उजो पडोन ती बली ग्रासून गेल्ल्यात न्हय ते व्हडलें आजाप इस्रायलान देखल्ल्या वरवीं न्हय बगार ते नीज ताची जीक आसली त्या पर्जेन देवा थंय फाटी येवचें नीज देवाक वळखून त्या लोकांक फाटी येवचीच व्हडली जीक एलिया प्रवादीक ताणें कितें केलें लोकांनी कितें केलें लोक उदगारलो आनी म्हणालो सर्वेस्परस खरो देव सर्वेस्परस खरो देव आनी हें उतर आनी तांणी सांगलें जाल्यार कर्ण्यांनी तांणी कितें केलें कर्ण्यांनी एलिया प्रवादीच्या उतराक लागून त्या 450 प्रवाद्यांक तांणी धरलो आनी तांचो संहार करून सोडलो अशें तांचे थंय लोकां थंय आयिल्लें परिवर्तन नीज जावन एलिया प्रवादीची जीक जाल्ली पौन निबडिनो एलियान इस्रायेलांत सर्वेस्पोर देवुत्सु नीज देव ताका मात्र आराधन फावो म्हणू लोकांक परगट केल्लें आमी आयकलें आनी होच विशयी आयच्या किर्तनांती आमकां दिसून येता कितले तांचे देव म्हळ्यार परके देव तांकां ती लब्धल्यांत तांकां भेटयतात त्या रक्त बलिदानांनी हांव पात्र घेवचो ना तांच्या देवाचें नांव म्हज्या वंटांनी बिलकुल हांव काडचो ना किर्तनकार म्हणटा तर असलो निचेव आमी करून सर्वेस्पोर देवाक मात्र आमी वाकणतले म्हणून भास दिवनो हें किर्तन आतां आमी मागया श्लोक सांबाळून दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला सांबाळून दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला सांबाळून दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी सांबाळून दर तूं म्हाका देवा
कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. कितले तांचे देव तांकां ती लबदल्यान. तांकां भेटयतात त्या रक्ता बलिदानांनी हांव पात्र घेवचो ना. तांच्या देवाचें नांव म्हज्या ओंटांनी बिलकूल हांव काडचो ना. सांबाळून दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हज्या जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांबाळून दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. सांबाळून दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आयचो नियाळ दिला मनदीक बाब जोशी सिद्धकट्टे हांणी. तुमचे नांवें तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर स्मिता डिसोजा ऑर्सुलाइन मेळाची मैसूर तावन, एलिझा पिंटो मुंबई तावन, नादीन रिबेरो मेरीलँड अमेरिका तावन, क्लाइव नेविल डिक्रूज अमेरिका तावन, जोशुआ संतोमायर कॅनडा तावन, साल्वादोर फर्नांडीस गोरेगांव मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता हेनरी आनी मेरी मोरायस बाईंदर मुंबई काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. कंग्रॅच्युलेशन्स. तुमचे कुटुंबा जिवेत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. पहिले परत मेळया. मोग आसूं.